वॉट पौर्णिमा कशी किदें साजरी करता? ते वटपौर्णिमा म्हटली ते सुवासिनी सौभाग्य सौभाग्य ते लागून ब्रह्म वट्याचे पूजन करता आनी ते तेंगेलो मंग दीर्घा वटे करपा लागून ब्रह्मसाहित सुवासिनीचे पूजा करता वट्याचे वट सावित्री हो सण आमी सवाशिनी बायलो साजरो करता घोवाक आयुष्य आरोग्य मेळपाचें म्हणून आनी लग्न जायल्यो बायलोच हें करता. आतां केन्ना कितें वर्सा तुमी हांगा करता तें? आतां हें दुसरें वर्स म्हाजें लग्न जालें. कितके लोक सहभाग जाता हितून? हितून आसता खूब लोक आसता. आतां लॉकडावन चालू आसा न्ही म्हणून सद्द्या कमी आसा लोक.